भायल्यांनी कोणी व्यवसाय करचो न्हय, पूण स्थानिकांच्या पोटाचेर पाय दिवन दुसरो भायलो येवन जर वयर चड थरता जाल्यार मात्र आमकां आमी ओगी रावंक शकना. मांद्र्याची धारण पॉलिसी, जमनीची धारण पॉलिसी आतां हळूहळू कमी जायत चल्ला. उदकाचो ना, स्तोत्र ना, रस्ते धाकटे आसात, व्यवस्थीत लायटीचे जायना, गार्बेज फॅसिलिटी आमचे कडेन सारकी ना. अशा वेळाचेर 90-100 परमिशनां जर दीत जाल्यार फुडल्या 5 वर्सांत गांवची परिस्थिती कितली भयानक आनी विदारक जातली हाचें चित्र काडूं येता. आनी ह्या सगळ्या गजालींचो विचार करून, ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर विचार करून गांवांतले यूथ आतां हळूहळू फुडें सरल्यात. जापो विचारपाक लागल्यात की हे तुमी कशें दितात, कोणा खातीर दितात. ह्या सगळ्या परमिशनान, ह्या सगळ्या लायसनांतल्यान कोणाचें हित बरें आसा, कोणाचें हित जाता. आमच्या स्थानिकांक तर कांयच ताजो फायदो जायना. आमी फक्त तांच्या घरांत रावन कितें तरी धाकटी नोकरी करप, ना जाल्यार तांचो कसलोच फायदो आमकां ना. उलट आमची शुद्ध हवा, आमचें उदक, आमकां आमच्यो ज्यो प्राथमीक गरजो आसा तांचे भितर वांटणी जातली आनी आमी धड्यार पडटले. ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर मांद्र्यातले युवक आतां हळूहळू जागे जाल्यात. पयलीं 2 जाण बोवाळ मारताले, आयज 10 जाल्यात, 15 जाल्यात आनी अत्यंत पोट तिडकीन ते आज लढतात की फुडल्या पिळयेक आमचो गांव व्यवस्थीत सुरक्षीत दवरपा खातीर सगळे जाणांनी आवाज उठोवन हो जो विकास चल्ला, विघटनवादी जो विकास चल्ला, जो डिस्ट्रक्शन करपी विकास चल्ला, तो नाका. आमी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट करया, आमचो गांव वाचोवया, गांवांतल्या लोकांचे जे वेवसाय आसा ते वाचोवया, निसर्ग वाचोवया. लोकांनी येवचे, आमच्या घरांनी रावचे, आनंद घेवचो आनी परत वचचे. हांगाच स्थायीक जावपाची, हांगाच विला बांदपाचे, आमीच तो वेवसाय करया, अशा विचारांनी कोणी मांद्र्यान येत जाल्यार मांद्र्याची वाट लागतली. आनी ही मांद्रे गांव जो आमची, ही जी आमची संस्कृती आसा, मांद्रे गांव आसा, तो सुरक्षीत रावच्या खातीर युवकांनी, गांवांतल्या लोकांनी, सुशिक्षीत नागरिकांनी, विचारवंतांनी फुडें सरची अशी कळकळीची विनंती ह्या वेळाचेर